मॉर्निंग नमस्कार। हांव सतीश गोवेकर, नाचनाला पंचायत मेंबर। आयज हांव नॉर्मली डेली भशेन हांव वॉकिंग येयल्लो तेन्ना हांवें हो दृश्य पळयलो। हो जो रोड तुमकां आतांच दाखयला, हो रोड म्हापशासून आल्दोना वयता आनी आल्दोनाच्या मदीं आतां ह्या वाठारांत आसा हांव सतीश। आनी हो वाठार आसा जो नाचनाला पंचायतींतलो बिजी रोड। नाचनाला पंचायत आमची लागींच वयर आसल्या कारणान हो जो मेन रोड आहा MDR, ह्या मेन MDR रोडा कडेन जी हांगा एक बिल्डींग तुमकां दिसता, ही बिल्डींग जी दिसता ही बिल्डिंगेचें नांव जावन आसा वेडविला। वेडविल ही बिल्डींग आसा, हेका नाचनाला पंचायतीन रिस्तर लायसन दिल्लें आमी गेल्या 2 वर्सां पयलीं। तसो हो कमर्शियल हांगा जो एक्टिविटीज चलता त्यो सगळ्यो लिगल चलता। पूण विशय इतलोच करून आतां मुद्दम करून हो व्हिडिओ करता जाल्यार ह्या वेडविलाचे ओनर्स जे 2 जाण ओनर्स आहा हांचे कडेन आमी गेल्या वर्सासून वार आमी एक रिक्वेस्ट करीत आसा। पयलीं केलें आमी वर्बल, आमी तोंडी सांगलें, एक बरेपणाच्या अर्थान सांगलें की आतां तुमकां दृश्य दिसता हो जो माड, कसमेल्लो माड, हो जो कसमेल्लो माड जो आसा तो माड 4 ते 5च्या दरम्यान पडलो तेन्ना हांव हांगा नाशिल्लो। पूण जेन्ना सगळी लोकल इन्क्वायरी केली, आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हो एक कसमेल्लो माड आनी एक कसमेल्लो माड आसा। हे दोनूय माड जेन्ना खरेंच मेल्ल्या कारणान तेंचे वयर तुमी हे पळयता आसतले, मेल्ल्या कारणान आमी स्वता पंचायतीन, हांव एक पंचायत मेंबर म्हणून हांवें मिटिंगेक स्वता सेक्रेटरी आनी आमचे पंचायत बॉडी कडेन मारले। मुद्दम करून सरपंच बाब फ्रेडी फेर्नांदीस हेंचे कडेन बसून मारलो आनी हो मुद्दो सगळ्या मेंबरांनी आनी सेक्रेटरीन ग्रहीत घेवन जे ओनर आहा तांकां ओनरांक कॉन्टॅक्ट केले, वर्बल कॉन्टॅक्ट केल्या उपरांत तांकां सांगलें आमी की हे तुमचे माड आसा जे एक्चुअली आसूंक जाय 12.5 मिटर, म्हणजे हो MDR रोड 25 मिटराच्या अंतरार मदसून जर पयशी जाल्यार 12.5 मिटराच्या अंतराचेर कांयच आसूंक फावना, कित्याक तो एक्सेस आसता, तो रोड मेन रोड एक्सेस आसता आनी तो मेन रोडाचेर ही झाडां तशीच त्या बिल्डरान दवरली। आतां ऑक्युपन्सी दिसना, तेंच्यांनी सांगलें की आमी रोखडेच मारतले म्हणून। तसोच तुमकां आनीक दिसता जो तो टावर ट्रान्सफॉर्मर आहा पळय तो, ह्या ट्रान्सफॉर्मराचेर आमी 2-3दां तांकां अशें सांगलेलें की ट्रान्सफॉर्मर हो काडचो, हो खंय तरी 12.5 मिटराच्या अंतराचेर आहा आनी हे सगळें ऑब्स्ट्रक्शन। आतां मुद्दो जो आसा, जो ह्या माडाच्या बद्दल हो व्हिडिओ जाता, हो माड एक आसा, हो कसमेल्लो माड काल अचानक हो पडलो आनी पडलो तेन्ना हांगा अशी ट्रॅफिक आसतात, अशी गर्दी आसतात, हांगा पार्किंग आसतात गाडयो, तेंच्या समोर पडलो। पूण कोणाकूच खरेंच दुर्दैवान कोणाक कांय जालें ना। इट इज अ फॉर्च्युनेट म्हणपाचें की खऱ्यांनीच देवान हे कांय गोश्टी, हो जो ट्रेजरी जर जावपाची आसलेली ती खंय तरी वाटयली आनी कोणाचो जीव वचपाचो आसलो तो बसून देवान फाटयल्लो म्हणून जाता। गणपती श्रेष्ठ देव आसा, देवस्थान हांगा आसा, त्या गणपतीन हे हांसो टाळ्ळो आसा। आतां परत हांव पंचायतच्या तर्फे हांव ह्या बिल्डरा कडेन ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतसून आनी यंत्रणा अधिकारी आहा तेंच्या माध्यमांतसून मागता की हो माड जो काल पडला तो आयज ते काडटले। हो माडाची जर तुमी परिस्थिती पळयशात जाल्यार आख्खो भितरसून वाळवळ जावन तो कसमेल्लो माड। आतां एक दुसरो माड आसा तो तरी तेंच्यांनी मारचो, तो तरी त्या बिल्डरान तो माड काडचो, नाजाल्यार असो एक हास्सो घडटलो आनी हास्सो घडोवन जर कोणाचो जीव गेलो जाल्यार तो बिल्डर जबाबदार आसतलो। आमी जेन्ना बिल्डराक कॉन्टॅक्ट केलो तेन्ना बिल्डर काडटा आमच्या एसोसिएशनाचेर घालता, सोसायटीचेर घालता। अजून तेंची सोसायटी फॉर्म जावंक ना, जेंच्यांनी परचेज केल्या पळय तेच बिल्डराक पॉयंट आउट करता, बिल्डर तांकां पॉयंट आउट करता। लास्टाक पंचायत जबाबदार कोणी धरतल्या कारणान आमी ठराव घेतलो। फोर्टनायटली पंचायतीची 15 दिसांची मिटींग आसता, ती 15 दिसांची मिटींग आसता, ती 15 दिसांची मिटींगेक आमी ठराव घेतलो। ठराव घेवन हांवें मुद्दम करून तो प्रपोजल मांडलो, कोणाचो तरी जीव वाटोवचो, त्या बिल्डराक कळोवचें। आमचे पंचायतीन ठरावाचो जो रिकॉर्ड आहा तो बसून आमी तुमकां ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतसून दाखयता। प्लस आमी ताका लेटर केले, वार हांवें पर्सनली ताका फोन केलो जाल्यार त्या बिल्डराक कांय पडलेलें ना। तेंच्यो बिल्डींग एकदां बांदली, ऑक्युपन्सी एकदां घेतली, सगळे विकले आनी ते पळाय करपाचें तेंचें काम आसता। हांव मागतां आयज सरपंच आनी सेक्रेटरी आनी आमची पंचायत बॉडी खंयच्याय परिस्थितीन ह्या बिल्डराचेर आमी नोटीस काडूंक शकता, कित्याक तर तेजें लायसन आनी तेजी ऑक्युपन्सी कित्याक रिवोक करूं नाका पळय ती तेणीन दाखोवची आमकां। आमी कंडिशनल कांय गोश्टी दिता, जर कितेंय वायलेशन जालें जाल्यार पंचायत ऑक्युपन्सी जी आसता पळय ती आमच्यान रिवोक करपाक आमकां कोण आडोवंक शकना। आतां आनी एक मुद्दम करून तुमकां हांव नदरेक हाडटा, हो जो ट्रान्सफॉर्मर आहा हो ट्रान्सफॉर्मर 12.5 मिटराच्या अंतराचेर आसा। तितूंतले इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट इंजिनियर हेंच्यांनी ट्रान्सफॉर्मर हांगा जेन्ना सँक्शन करता तेन्ना तांकां दिसलें ना, आनी तेन्ना तांकां दिसलें ना जाल्यार आतां तरी पळयात आनी हो ट्रान्सफॉर्मर हांगासलो ताबडतोब काडात। कित्याक तर आतां जर तुमी पळयशी जाल्यार हायकोर्टाचे
ऑनरेबल हायकोर्टाची 12:30 हेवटेनसून 12:30 तेवटेनसून जी ऑर्डर येयल्ली आसा ती आमच्यान कोणाच्यान आडोवंक जायना. मुद्दम करून मागता सरपंच सेक्रेटरी आनी आमची पंचायत बॉडी आयज हांगा इन्स्पेक्शनाक येतले आनी हांव तांकां रिक्वेस्ट करता सरपंचाक सरपंचानूय काही गोष्टी निग्लेक्ट केल्ल्यो आसा अशें दिसता म्हाका, कित्याक हांव ताका परत परत हो एक हादसो घडटलो आनी कितें तरी लोकांचो जीव वयतलो कन्सर्न आसलें म्हाका. आनी हांव तशेंच सगळे ऑथॉरिटी कडेन मागता, जी PWD म्हण नाका, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे जे इंजिनियर्स आहात तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी हे सायडीर येवन हे काही दृश्य आयज जाला ते पळोवचें.